धारगळे सनबर्नाक पर्यटन खात्यान लोकांचो विरोध कुशीक दवरून तत्वता मान्यताय दिली। विरोधकांक आतां आस्त आसा ती कोर्टाचेर। सनबर्न आड 3 वेगवेगळे याचिका मंगळारा हायकोर्टात एकठांय सुनावणेक येतात। 2 याचिका भारत बागकारांनी दाखल केल्यात जाल्यार एक धारगळकारांनी केल्या। सनबर्न आयोजकांनी खुद्द विरोधी पक्ष फुडारी आणि हेरांकडेन कोर्टात केस घाल्ल्यान तांची तोंडां सद्याक बंद आसात। सनबर्न पळय जातात काँग्रेसीचो काय दावा बाबा सनबर्न सांगत ते अजून आज चलता उलयल्या मागीर अजून केस चलता. Today is also argument of Sunburn in the High Court in Bombay. So they have sent us 100 crores defamation. I should not make a statement. So we're just waiting. So today there is an argument as well. Understand, no? So when we have been sent a legal notice, I don't want to make things. दर वर्सा डिसेंबर म्हयन्यान गोंयान सनबर्न जातलो का ना हो विषय चर्चेक आसता। सनबर्न जातलो का ना ह्या बोवाळान फायनली सनबर्नाक मान्यता मेळटा आनी सनबर्न दर वर्सा गोंयान जाता हे सगळ्यांकूच खबर आसा। ह्या वर्सा सुद्धा सनबर्नाचो विषय हो बरोच गाजता। ना म्हणटा पर्यावरण खात्यान तत्वता मान्यता दिल्लेली आसा। सनबर्न पयलीं जातलो का ना ह्या विशयावरून सुरू जाल्लेली ही चर्चा पयलीं नॉर्थ गोंयान आनी मागीर सावथ गोंयान दोनूय जाग्यार मेळना। हेच्या उपरांत धारगळे हांगासर हो सनबर्न जातलो अशें सनबर्न करपी कंपनी ज्या तेंच्यांनी थारायले। हे ठरल्या उपरांत थंयसरल्या थळाव्यांनी याचिका दाखल केल्यो हायकोर्टान। एकूण 3 याचिका ज्यो आसा त्यो हायकोर्टान दाखल आसा की धारगळेन सनबर्न जावचें न्हू म्हणून। तेचेर जेन्ना सुनावणी आसली तेन्ना सरकारान पयलीं हो स्टँड घेतलो की सरकारान सनबर्नाक मान्यता दिवंक ना। पूण आतां अशें कळटा की पर्यावरण खात्यान तत्वता मान्यता दिल्ल्यान सनबर्नाक आपलो फेस्टिवल करपाची वाट जी आसा ती मोकळी जाल्लेली आसा। आनी ह्यो 3 याचिका ज्यो आसा ह्या 3 याचिकांचेर मंगळारा म्हणजेच फाल्यां हायकोर्टान हेची सुनावणी जातली आनी ह्या सुनावणी कडेन सगळो लक्ष आसतलो कारण आतां सरकारानूय सनबर्नाक मान्यता दिल्लेली आसा। मंगळारा हायकोर्टान जावपी ह्या याचिकेंचेर सुनावणीचेर आमी अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येता। पळयत रावात गोमंतक TV।